भोवन आनी भयणीनो, तुमकां प्रणाम. तुमी सकड बऱ्या भलायकेन आसात आनी ह्या कार्मेल बायबल क्लासीक तयार आसात म्हणून पातयेता. तुमकां सुमेस्तान आयच्या 72 ह्या बायबल क्लासीक सकड कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो स्वागत. आदल्या क्लासीचो इल्लोसो उडास काडयांगे. आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 31 अध्यायाचो पयलेचो वांटो समजून घेतला. चॅप्टर 31 वर्सेस 1 to 35. कितें सकट थंयसर आसलें? जाकोबू लाबानातावन वेगळो सरता. बापाय विशीं लेया आनी राहेलाची दुरां आमकां थंयसर आयकूंक मेळ्ळी. लाबान नातल्या वेळार ताचे खोबरेविणे जाकोबू कानानाक पयन सुरू करता. ह्या संदर्भार राहेल कुळ देवांच्या मुर्तींची चोरी करता. म्हळ्यार त्यो मुर्ती आपणाचे सांगाता घेता. त्या संदर्भार त्या मुर्तींची प्रामुख्यता कितें म्हणून आमी समजून घेतला. आनी आपणाक सांगनासतना जाकोब गेला ही खबर लाबानाक मेळटना लाबान ताची पाट धरून येता. इतल्यो सकट संगती आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या. आज ताचो मुखलो वांटो आमी वाचून समजूंक प्रयत्न करया. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 48 48. आता हांगसर 30 आनी 2 पर्यंत वर्सेस 36 to 42 जाकोब लाबानाक फूड करता. जेकब कन्फ्रंट्स लाबान. कितें जालें म्हणून आमी पळोवया. आता येदोळ म्हणसर लाबानान जाकोबाचेर अपराध मांडलेलो आसा. तूं कित्याक म्हाका सांगनासतना धांवन आयलो की म्हूण. आनी हेर संगती आमी थंयसर पळयल्यात. आतां लाबानाच्या दुरां वयर जाकोब कसली प्रतिक्रिया दिता तें आतां आमी समजूंक प्रयत्न करचें. तो वळ जाकोब सगळोच कुबाळ्ळो म्हळ्यार ताका राग आयलो. जें कितें लाबानान सांगलें तें आयकून. कसलो गुन्यांव हांवें केला? रागान ताणें विचारलें. आनी ताणें म्हळें, म्हजी पाट धरून तुवें येवचें जाल्यार कसलो गुन्यांव हांवें केला? तुवें म्हज्या सर्व वस्तूची तपासणी केली. तांचे मदें तुजी एकपुणी वस्तू मेळ्ळ्या जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या भावांनी तें पळोवचे खातीर हांगा हाडून दवर आनी ते आमचे नीत करूं. तुजे सोबें 20 वर्सां हांव आसलो. त्या वर्सांनी तुज्या बायल बकऱ्यांचो वा बकड्यांचो गर्भ वसूंक ना. तुज्या हिंडाच्या बकऱ्यांक मारून हांवें खावंक नात. क्रूर मनजातींनी मारून पापसिल्ली मनजात हांवें तुजे मुखार हाडून दवरूंक ना. जाल्लें लुकसाण हांवेंच भरती केलां. दिसाक आनी रातीक कितें सोरून वेलां
ताका जबाबदार म्हाकाच तुवें केलाय. दिसाक वोतान हांव करपलो, रातीक हिवांत हांव आंकुडलो. न्हीद म्हजी पयस गेली. येदोळू 20 वर्सां तुज्या घरांत हांवें सेवा केल्या. 14 वर्सां तुज्या दोगां धुवांक जोडून घेवचे खातीर वावुरलो आनी 6 वर्सां तुज्या हिंडा खातीर घोळ्ळो. तरी 10 पावटी म्हजी मजुरी तुवें बदलिली. म्हज्या मालगड्यांचो देव म्हणजे अब्रामाचो आनी इसाकाचो देव म्हजे सवे नातुल्लो जाल्यार रित्या हातांनी म्हाका तूं धाडतोय. पूण देवान हांवें भोगुल्ले कश्ट आनी काडिल्ली वावूंट पळयल्या आनी कालचे राती ताणें आपलो न्याय निर्णय दिला. भोवन आनी भगिनो, 20 वर्सां कितेंच उलयनासतना प्रामाणीकपणान, मौनपणान, विश्वासीपणान जाकोबान लाबानाची सेवा केल्या. आनी त्या वर्सांनी ताका जायतें सोसूंक मेळिल्लें जाल्यार तें सक्कड ताणें ताचे इटल्याक दवरून लाबानाची सेवा केल्ली. आतां हांगासर जाकोबो एकच पोटी पुडटा. बॉम्ब फुटिल्ले बरी पुडटा. म्हळ्यार आपणाच्या काळजांत मनांत कितें ताणें येदोळ म्हणसर स्टोर करून दवरलें पळया, तें सक्कड तो भायर घालता. आनी लाबानान ताका कशें अन्यायान चलयलां, लाबानाक कसलो स्वार्थ आसलो आनी कशें ताणें लाबानाक जाकोबाक आपणाच्या फायद्या खातीर वापरला हें सक्कड तो ताचे मुखार दाखोवन दिता. पळया, हांगासर जाकोब आपणाक लाबानान मोस केला म्हणटा. जें कितें आपणाक मेळचें आसलें तें मेळनातलें बरी ताणें केलां. ताका मेळची आसली मजुरी 10 पावटी ताणें बदलिल्या. पूण उडास आमी दवरूंक जाय, ह्याच जाकोबान आपणाच्या भावा एसावाक कितें मेळचें आसलें तें ताणें सोरुल्लें आमी विसरोवचें न्हय. हांगासर एक विशय आमी पळयचे. येदोळ म्हणसर देवाचो उडास काडिनातलो जाकोब, जें कितें 20 वर्सांनी तें घडलां सक्कड देवाच्या बेसावान जाला म्हणटा. पळया तो, म्हज्या मालगड्यांचो देव म्हणजे अब्रामाचो इसाकाचो देव म्हजे सवे नातुल्लो जाल्यार रित्या हातांनी म्हाका तूं पाटी धाडतोय. आपणाचो देव आपणाचे सांगता आसा आनी आपणें वाचलां जाल्यार, आपणें कितेंय केलां जाल्यार हें सक्कड ताच्या बळान ताच्या बेसावान जालां म्हणून तो आपणाचो भावार्थ उक्त्यान परगडता. तुज्या हिंडांच्या बकऱ्यांक मारून हांवें खावंक ना. 38 क्रूर मनजातींनी मारून पापसिल्ली मनजात हांवें तुजे मुखार हाडून दवरूंक ना. जाल्लें लुकसाण हांवेंच भरती केलां. म्हळ्यार मुगाळ भोवन आनी भगिनो, त्या काळार असली एक रीत आसली वा एक कानून आसलें. जर एका शेळयेक खंयच्याय एका क्रूर मनजातीन येवन धरून मारलें जाल्यार त्या मनजातींतावन जाल्लो नश्ट गोवळ्यान बरीजे म्हूण नातलो. म्हळ्यार क्रूर मनजातीन येवन एका शेळयेक धरलें जाल्यार ताका गोवळी जबाबदार न्ही. पूण चिंतया, आनी कोणी एकलो मनीस वा एक सोर येवन जर एका शेळयेक सोरून व्हरता जाल्यार ताका हो शेळी जबाबदार. हें त्या दळाचें कानून जावन आसलें. निर्गमन ग्रंथ चॅप्टर 22 वर्स 10 to 11. दोनी पक्षाच्यांनी देवा मुखार येवन सोपोत घेवंक जाय
आनी तांणी एकामेकाचे संपत्तीचे अपहरण जावंक ना म्हणून निर्णय करूंक जाय. पूण ती ताचे कडची सोडून व्हेल्या जाल्यार तिच्या धन्याक परिहार दिवंक जाय. केन्ना जाकोब ताच्या बापोय इजाक आसो, ताचो आजो अब्राम आसो, देव आपणाच्या ह्या परिस्थितीक कारण वा ताणें आपणाक राखला सांबाळला म्हणून आपणाचो भावार्थ उक्त्यान पासारता की तेन्ना आमकां कळटा हो जाकोब पयलुचो जाकोब न्हय, हाचे थंय बदलावन जाल्या. मुखार 43 to chapter 32 verse 3 ह्या भागांत जाकोब आणि लाबानामध्ये एक सल्लो जाता. जेकब एंड लाबन कट अ कॉव्हनंट. मुखार आमी पळोवया. आता हांगासर ह्या वांट्यांत आमकां पळोवंक मेळचे शब्द म्हळ्यार दुवो, डॉटर्स. ताचे उपरांत 5 पोटी ते शब्द येतात. पूत, सन्स 3 पोटी आनी सक्स, विटनेसेस 5 पोट. लाबानान जाकोबाक जाप दिली, ह्यो चलयो म्हज्यो धुवो, ही भुरगीं म्हजी नात्रां आनी हे हिंड म्हजे हिंड. कितें सर्व हांगा तूं पळयताय तें म्हजें. म्हज्या धुवांक आनी तांणी जल्म दिल्ल्या ह्या भुरग्यांक आज हांवें कितें करूं? आज हांव कितें करूं? देखून ये, हांव आनी तूं एक सल्लो करया आनी आमचे मदें सर्वेस्पोर साक्षी जावं. लाबानान आतां चिंतलें की आपणाची दाळ शिजना. त्या देखून बेस्ट उपाय कितें? जाकोब सांगता एक सल्लो करचो. हाच्या पयलीं आमी पळयलां न्ही, अभिमालेकान पयलींच्या अभिमालेकान अब्रामा लागीं एक सल्लो केल्लो, तशेंच ताच्या पुता आनी एका अभिमालेकान इजाका लागीं सल्लो केल्लो. कित्याक सल्लो करचे मुखांतर अब्रामातावन इजाकातावन आपणाक बरेंपण मेळटा म्हणून तांकां कळीत आसलें. तशेंच आतां लाबानी हाचे कडेन झगडल्यार फायदो ना, बदलाक देवाचें बेसांवाचेर आसा. त्या देखून हाचे कडेन एक सल्लो करून मर्यादेन आसल्यार आपणाकी बरें जाता म्हणून तो चिंता. त्या देखून म्हणटा आमी झगडचे नाका, आमी एक सल्लो करया आनी त्या प्रमाणे जियोवया म्हणून. आतां हांगा पळया कितें म्हणटा तो, ह्यो म्हज्यो धुवो, हांची भुरगीं म्हजी नात्रां, हे हिंड म्हजे हिंड म्हूण. पडल्यार नाक वयर म्हणलें बरी, ताची सूख दाखोवन दिल्ले उपरांत हो म्हणटा हे म्हजें म्हूण. जाकोबान ताका खंयच्या रितीन ताणें ताका चलयला म्हणून दाखोवन दिलां जाल्यार कितल्या अन्यायान ताका ताणें चलयला म्हणून साक्षी समेत दाखोवन दिलां जाल्यार हो आनी मूठ सोडच्यार ना. हें सकड आपणाचेंच म्हणून परत्यान दाबायचं तें आसा. ओके, मुखार पळया. जाकोबान एक फातोर घेतलो, तो नीट उबो केलो. ताणें आपल्या भावांक सांगलें फातरांची रास करा. तांणी फातरांची रास केली. उपरांत फातरांचे राशीचेर बसून ते जेवले. लाबानान ताका जेगार साहदूता म्हूण नांव दितना जाकोबान ताका गाले एद, इंग्लिशांत गिलियड म्हूण नांव दिलें. लाबानान म्हळें ही फातरांची रास म्हजे आनी तुजे मदें एक साक्षी जावं. देखून ह्या जाग्याक ताणें गाल एद म्हूण नांव दिलें. लाबानान फुडें उलोवन म्हळें आमी एकामेकातावन पयस आसतना सर्वेस्पोर आमचेर एक दोळो दवरूं. देखून त्या जाग्याक मिस्पा म्हूण नांव पडलें. उपरांत तो म्हणालो
म्हज्या दुवांक तूं दुखयशी जाल्यार वा हेरां स्त्रिय सांगता लग्न जाशी जाल्यार कोणूच मनीस आमचे मदें नातल्यार देव आमचे मदें साक्षी आसा म्हूण उगडास दवर. म्हजे आनी तुजे मदें रास केल्ले फातोर हांगा आसात आनी एक स्मारक फातोर हांगा उबो आसा. ही फातरांची रास आनी स्मारक फातोर आमकां एक सत्राय जावं. ही फातरांची रास उतरून तुका वायट करूंक हांव केदींच येवचो ना. आब्रामाचो देव आनी नाहोराचो देव आमचे मदें नीत सांबाळो. उपरांत जाकोबान आपल्या बापायन इजाकान भक्तीन स्तुती केल्ल्या देवाच्या नांवान सोपूत घेतलो. ताणें एक मनजात मारून दोंगरार यज्ञ भेटयलो आनी आपल्या भावांक जेवण दिलें. ते जेवले आनी दोंगरार तांणी रात सरली. आतां इल्लोसो विवर ह्या आमी वाचल्ल्या वांट्याचेर जोडूंक प्रयत्न करया. लाबानान 3 कंडिशनां घालीं. खंयची पुरा? जाकोबान आपणाच्या आपणाच्या बायलांक म्हळ्यार लाबानाच्या दुवांक वायट रितीन पळोवन नजो. जेकब मस्ट नॉट इल ट्रीट लाबन्स डॉटर. मुखार ही मस्ट नॉट मॅरी अदर वायव्स. ह्या दोगांक सोडून न्हू आनी ताच्यो दोगां सेवकी दुसऱ्याय कोणाय स्त्रिया लागीं ताणें काजर जावंक ना. तिसऱ्यान नायदर पार्टी मस्ट क्रॉस द बाउंड्री मार्कर्स ऑफ द स्टोन्स एंड पिलर विथ होस्टायल इंटेंट. आनी एकल्याक दुखोवचे खातीर आनी एकल्याक वायट करचे खातीर कोणीच हो स्मारक उतरून हिशीन वचोंक ना. 3 कंडिशनां लाबानान हांगासर घाल्लीं आसात. आतां ह्या सोल्ल्याक कोण साक्ष? थंयसर कोण ते मनीस आसले प्रत्येक जावन जाकोबाच्या कुटुंबाचे आनी लाबाना सांगता कोण आसली ती. ताचे उपरांत फातरांची रास, थंयसर उबारलेलो एक फातोर स्मारक आनी जाकोबाचो देव. जाकोबाक ताच्या बापूय इजाकाचो सर्वेस्पोर देव साक्ष आनी ह्या लाबानाक ताचे देव साक्ष. ताचे देव म्हळ्यार तो एका निजा देवाक मान दिनातलो. ताका जायते देव आसले. सो ताच्या पाडतीन ताचे देव कित्याक म्हळ्यार त्या काळार असली एक दस्तूर आसली की देवांक साक्ष जावन सल्लो करतना आपोवचें आसलें. आतां लाबान कित्याक तो तुवें दुसऱ्या चलये लागीं काजर जाय नजो म्हणटा? भौशा काजर जालो जाल्यार ताच्या नात्रांक जे कितें आस्तीचो वांटो मेळचो आसा तें परक्या मनशांक मेळची साध्यता आसा. त्या देखून हें चुकोवचे खातीर कोण ना. तो दुसऱ्या खंयच्याय चलये लागीं तुवें काजर जाय नजो म्हणचें एक कंडिशन घालचें आमकां दिसून येता. भौशा राहेलाक दिवच्या पयलीं हें कंडिशन ताणें घालां आसतलें. आतां हो सल्लो आनी ह्या सल्ल्यांत साक्षांक आपोवचे मुखांतर आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार लाबान तशें जाकोब त्या काळार अशें एकामेकां सल्लो करच्यांत भास दिवच्यांत मेतेर जातालीं म्हूण. The reference to the witnesses suggests both Laban and Jacob swore oaths. आता हांगासर जाकोबान एक फातोर घेतला पळया. तो गरजेचो. कितें गे म्हळ्यार जेन्ना जाकोब कानान गांवांत न्हू हारानाक येवंक पयन सुरू करता. लाबाना सरशी आपणाच्या सांगातेनीक सोदून तेन्ना थंयसर ताका देव दिश्टीक पडलोलो. तो जागो खंयचो? बेतेल.
आनी थंयसर ताणें एक स्मारक उबारलेलो. सो तो फातोर कितें जाता की म्हळ्यार कानानांत ताचें जिवीत आखेर जावन म्हळ्यार थंयसर ताच्या बापायन ताच्या भावान ताका तिरस्कार केल्लो न्ही तें थंयसर आमकां दाखयता. आनी तितल्यार ताचें जिवीत थंयसर आखेर जाता. बापायतावन भावातावन तिरस्कार केल्लो व्यक्ती जावन आतां ताचें जिवीत हांगासर मुगदोलें खंयसर हारानांत मेसोपोटेमियांत. आतां हांगासर ताच्या मांवान ताका नेगारला सान्निल्लो न्ही कित्याक मांवाक ह्या जावयाचेर आतां मोग ना. सो ह्या फातरा मुखांत हें जिवीत हांगासर आखेर जाता आनी नवें जिवीत सुरू जाता. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार द फर्स्ट पिलर essentially marked the end of his life in Canaan as an unappreciated son and marked a new beginning. बेतेलांत ताणें उबारलेलो तो स्मारक ताचें जिविताचो एक अध्याय आखेर करता. खंयचो अध्याय की म्हळ्यार कानानांत बापायतावन आनी भावातावन तिरस्कृत जाल्लें जिवीत. सो ताचे उपरांत नवो अध्याय सुरू जाता खंयसर लाबाना सांगता. आतां सेकेंड द सेकेंड पिलर मार्क द एंड ऑफ हिज लाईफ एज एन अनएप्रिशिएटेड सन इन लॉ इन हारन एंड अ न्यू सायकल ऑफ हिज लाईफ एज पेट्रियार्क इन द प्रॉमिस्ड लँड. आतां दुसरो पातोर हारानांत आपणाच्या मांवातावन तिरस्कृत जाल्लो जावय हें जिवीत आखेर जाता आनी तो एक पात्रियार्क जावन देवान बसयल्ल्या त्या कानान देशांत नव्या अध्यायाक सुरवात तो मागता. ते एक सोल्लो करतात आनी सोल्ल्यांत जाकोब जेवण वांडटा कोणाक लाबानाक. म्हळ्यार हांगासर आतां जेवण वाडटलो प्रमुख जाता न्ही. आमी कोणाच्या घरा गेल्ल्या वेळार आमी सैरी जाता आनी कोणाच्या घरा गेल्या तो प्रमुख जाता. तशेंच हांगा जाकोब प्रमुख जाता आनी लाबान ताच्या हाताखाल आसा म्हणले बरी आमी समजूं येता. ह्या जाग्याक दोगांनी दोन नांवां दिली. कित्याक दोन नांवां? कित्याक म्हळ्यार लाबानान ताका जेगार साहदूता तें ताच्या भाशेन ताणें दिल्लें आसा. आर्मेनियन भाशेन ताणें दिल्लें आसा आनी जाकोब ताच्या हिब्रू भाशेंत नांव दिता गाले एद म्हूण इंग्लिशांत गिलियड. उपरांत ताका मिस्पा म्हणून तो नांव दिता. आतां जेगार साहदूता आनी गाले एद म्हळ्यार अर्थ एकच विटनेस हीप वा टेस्टिमनी हीप. ताणें थंयसर फातरांची रास केल्ली न्ही त्या देखून साक्षेची रास म्हूण अर्थ. टेस्टिमनी वा विटनेस हीप. मिस्पा म्हळ्यार वॉच टावर. वॉच टावर एक व्हडलें टावर बांदचें आनी तातूंत पळोवचें. आमच्या देशाच्या गडीर तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर असले वॉच टावर आसतात आनी त्या टावरार बसून सैनीक सगळ्यांनी पळोवन आसतात खंय तावन वैरी म्हणून येतात गे म्हूण. तशें हांगा मिस्पा म्हणून नांव दिलां जाल्यार देव तांच्या सोल्ल्याचेर एक दिश्ट घालून आसूं म्हणच्या अर्थान जावन आसा. गॉड टू वॉच ओवर द कॉव्हनंट. अकरेक पळया 54. ताणें एक मनजात मारून दोंगरार यज्ञ भेटयलो आनी आपल्या भावांक जेवण दिलें. हिब्रू भाशेंत एक्चुअली हांगा जेवण दिलें म्हणच्या की कशें आसा गे म्हळ्यार तांणी ब्रेड केलें म्हूण अर्थ आसा. इन द लिटरल हिब्रू ट्रान्सलेशन द ईटिंग ऑफ द मीट ऑफ द सॅक्रिफायस्ड एनिमल in the ritual meal is referred to as eating the bread. बायबलांत
ब्रेड जेवणाक वापरलेलो शब्द. आमी कशें शीत जेवता तशें ब्रेड. उपरांत आमी पळयता जेजू जिविताचो उंडो ह्या एका लांब शर्मावार आपणाकच जिवीत दिवचो उंडो म्हणून सांगचें आसा. सर्गांतावन देवून आयिल्लो जिवीत दिवचो उंडो. आनी सांत पावलूय म्हणटा की जे कोण युकरिस्त घेता तो जेजूचें मांस आनी रगत सेवता म्हणजे आमी आयकता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. आता इतल्यार 31 अध्याय सोंपता. आता मुखार आमी पळोवंक वेसो अध्याय 32 चॅप्टर 32. कितें जालें पळया. थंयसर आमकां बरयलां जाकोब एसावाक मेळोवंक तयाराय करता म्हूण. ते उपरांत येता पूण ताचे पयलें कितें आसा पळोवया. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें लाबानान आपल्या नात्रांक आनी धुवांक उमो दिलो आनी तांचेर आशिर्वाद दिलो. ताणें येदळूच जाकोबाचेर कंप्लेन घाल्लें, एटलिस्ट म्हज्या धुवांक आनी नात्रांक एक उमो दिवन म्हाका तांकां सेंड ऑफ दिवंक तुवें सोडूं न्हय म्हूण. सो आतां ताका तें भाग मेळ्ळें. सो कितें करता तो उमो दिवन तांचेर आशिर्वाद दिता. उपरांत तो आपल्या घरा परतलो. तो फाटीं गेलो. जाकोब आपले वाटेन मुखार वेताना देवदूत ताका मेळ्ळे. तांकां पळोवन ताणें म्हळें, हो देवाचे पौजेचो तंबू. देखून ताणें त्या जाग्याक महानाहीम म्हूण नांव दवरलें. हाचे पयलीं आमी पळयल्ले प्रमाणे केन्ना जाकोब देवान बसयल्लो गांव कानान देश सोडून आनी एका गांवाक वेता तेन्ना ताका देवाचो दूत मेळ्ळो. आतां तो आयिल्लो पोरकी गांव सोडून परतून कानान देशाक पयन करता. परत्यान ताका दूत मेळटात. म्हळ्यार हातून अर्थ कितें. देवाचे दूत देवान बसयल्लो गांव राखते आसात. कशें आमचे सैनीक आमच्या देशाची गड राखते आसात गे, तशें हांगासर देवाचो गांव वा देवान बसयल्लो गांव ताचे दूत राखते आसात. आनी त्या जाग्याक ताणें नांव कितें दिलें, महानाहीम. महानाहीम म्हळ्यार अर्थ 2 कॅम्प्स म्हूण. 2 कॅम्पां म्हूण अर्थ. 2 पंगड, 2 तंबू म्हूण अर्थ. आतां कित्याक हाणें हें 2 तंबू म्हूण नांव दिलें. नॅचरल आनी सुपर नॅचरल, नैसर्गीक आनी अनैसर्गीक, दैवीक आनी संवसारीक. बेतेलांती ताणें सर्गांतावन एक निसण आनी त्या निसणेर आंच बोडवे दिवचे आनी सडचें पळयलें. सो सर्गाक आनी भुमीक एक कनेक्शन. तशेंच हांगाय सर्गी आनी संवसारी तो 2 संगती पळयता. द नॅचरल अँड गॉड्स कॅम्प द सुपर नॅचरल. जाकोबाचें कॅम्प, जाकोबाचो तंबू संवसारी, देवाचो तंबू सर्गीचो. मुखार आमी कितें पळयता म्हळ्यार जाकोब एसावाक मेळोवंक वेता आनी एसाव आपणाचे रागार जाला म्हूण जाकोब चिंता. त्या देखून तो कितें करता, आस्तीचो 2 वांटे करता. एटलिस्ट एसावान एक वांटो घेतलो जाल्यार आनी एक वांटो तरी आपणाक मेळटलो म्हणच्या एका चिंतान. ताची एक सावळी हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच आनी एक गजाल कितें म्हळ्यार जाकोब इस्रायेलाचो बापूय जावंक वेता, इस्रायल राष्ट्राचो. आनी तो इस्रायल राष्ट्र एकवटीत आशिल्लो 2 वांटे जावचें आमी पळयता. उत्तरेचें इस्रायल आनी दक्षिणेचें जुदा. ह्या एका गणिताची सावळी हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. 4 to 14 ह्या वांट्यान कितें जाता की म्हळ्यार
जाकोबो एसावाक मेळचे खातीर आपणाच्या दुतांक धाडटा. जेकब सेंड्स मेसेंजर्स टू एसाव. हे आमी पळोवया. जाकोबान आपल्या दुतांक सेईरांत म्हणजे एदोमाच्या देशांत वस्ती करून आसलेल्या आपल्या भावासची धाडले. ताणें तांकां ताकीद दिली, म्हज्या भावा एसावाक हो संदेश दिया, तुजो खालतो सेवक जाकोब अशें म्हणटा, हांव लाबाना सांगता वस्ती करतालो आनी येदोळ पर्यंत हांवें थंय रावचें पडलें. म्हजे लागीं गोरवां, गाडवां, बकरे, शेळयो, साकर आनी साकरणी आसात. तुजी दया म्हाका मेळचे खातीर म्हज्या दुता उदेशी हांव तुजे लागीं विनंती करतां. जाकोबा लागीं इतल्यो सर्व संगती आसात. गोरवां, गाडवां, बकरे, शेळयो, साकरणी, ताच्यो बायलो, तांची भुरगीं. सो आतां ताणें कानान देशाक वचोचें जाल्यार जे खंय एसाव आसलो पळया तो देश ताणें उतरून वचूंक आसा. म्हळ्यार एसावाच्या घरा बागल्यांतल्यान ताणें वचूंक आसा. एसाव सोडीत गी. त्या देखून एसाव रागार आसा आनी ताचे लागीं राजी जायजे. येदोळ 20 वर्सां तो ताका मेळोंक ना. त्या देखून ताचे कडेन राजी जावन सूख मागून हेची एकच वाट सोडल्यार दुसरी वाट ना म्हणून जाकोब चिंता. त्या देखून तो कितें करता, ताच्या सेवकांक तांचे लागीं एसाव लागीं तो धाडटा. कितें जालें पळोवया. दूत फाटीं येवन जाकोबाक सांगा लागले, आमी तुज्या भावा एसावा सरशीं वेताना तोचो तुका मेळोंक येतालो. 400 मनीस ताचे सोबे आसात. जाकोबाक भिरांत दिसली आनी तो कळवळ्ळो. ताणें आपल्या मनशांचे आनी तशेंच बकऱ्यांचे, गोरवांचे आनी करयांचे 2 पंगड केले. कुडासागी थंयसर 2 कॅम्प्स म्हूण नांव दिल्लें, 2 तंब म्हूण. हांगा पळया, करयांचे 2 पंगड केले. ताणें चिंतलें हे सवान येवन एका पंगडाचो नाश केल्यार आनी एका पंगडान पळून दावयेत. सेवक ताचे सरशीं वेता आसतना एसाव 400 जणांक घेवन तयार आसा. आतां जाकोबाक बेन दिसता. तो चिंता कितें, एसाव आपणाक मेळोंक येते आसा म्हूण. आतां एसाव तावन सुकारी मारूंक साध्य आसा गी? खंडीत ना. आतां हांगा जाकोब कितें करता पळया. जाकोब एक स्ट्रॅटेजी करता. कितें करता, जे कितें आपणा लागीं आसलें तो ते 2 वांटे करता. 2 वांटे करता. कितें गी म्हळ्यार एटलिस्ट एसावान 1 वांटो घेतलो जाल्यार आनी 1 वांटो आपणाक उरतलो म्हणून. आनी ह्या स्ट्रॅटेजी सांगता तो एक मागणें करता. एक कडच्यान आमी म्हळें जाकोब पयलसो जाकोब न्हय सुदरला म्हूण. पूण आनी एका वांट्यान पळया मुगाळ भोवन न्ही बडिनो, तो सुदरूंक ना. एसाव 400 जाणां सांगता येता आसा म्हणटाना हो भियेता. पूण एक्चुअली हाचें बें फोट जाता. म्हळ्यार एसाव हाचेर एटॅक करूंक येवचो न्हय. बगार उपरांत आमी पळोवच्या प्रमाणे थंयसर दुसरेंच घडटा. ते आमी सस्पेन्स दवरया. उपरांत कितें घडटा म्हूण आमी पळोवया. आतां पळया, 20 वर्सां जाल्यार हो जाकोब आनीकी सुदरूंक ना म्हणलें बरें दिसता. आनीकी ताका आस्तीचेर, बदकाचेर, ग्रेस्तकायेचेर ताची आशा वचोंक ना. आनीकी ताच्या जल्मा वेळार ताची आशा आसली पळया, मूठ घट धरचें, आपणाच्या मुठीन घेवचें, तें हांगासर परत्यान दिसूंक येता. एका रितीन स्वार्थी मनीस. एका कंपनींत जर जाकोब आसलो जाल्यार हांव चिंता ती कंपनी जाकोबाक काडून कामांतावन भायर घालती आसली. कितें म्हळ्यार एका रितीन आमी पळोवचे प्रमाणे हो कंपनीचें बरेंपण पळोवचें की आपणाचें बरेंपण पळयतें आसा.
पूण ह्या संदर्भार देवाचें बरेंपण पळया. देव ह्या जाकोबाक डिसमीस करिना. ताचें तें कितलेंय वायट आसलें जाल्यार, कितली अस्कतकाय आसलें जाल्यार तो ताका मेळोंक येता. पण येदलूच ताणें ताच्या दुतांक धाडन ताका तो मेळ्ळा. थंयसर ताणें नांव दिल्लें आसा महानाईम म्हूण. आनी ही आमकां एक समाधानाची आनी बुजवणेची आनी उत्तेजनाची गजाल. आमचें तें कितलेंय बरेंपण, कितलेंय वायट आसूं दी, कितलीय अस्कतकाय आसूं दी, देव आमकां भेटता. आनी देव आमकां संवसारीक कंपनीन काडून उडयल्ले बरी आमकां तो काडून उडयना, बदलाक आमकां तो भेटूंक येता. आमकां तो आनीक एक अवकाश दिता, सेकंड चान्स दिता. जाकोबाकय हांगा तशेंच घडलें. आतां येदोळ म्हणसर आमी पळयता जाकोबान देवाचो आदार आपणाच्या कामान मागलोलो ना. आतां आनी एक कूस जाकोबाची आमी पळयता. तो देवाचो आदार मागता. कितें मागणें करता तो? उपरांत जाकोबान मागणें केलें, म्हज्या आजा अब्राहमाच्या आनी बापूय इसाकाच्या देवा म्हज्या सर्वेस्परा, तुवें म्हाका सांगलें, तुज्या मायन गांवाक आनी तुज्या सैऱ्या सरशी पाटी वच, हांव तुका सांबाळटलों. म्हाका तुज्या सेवकाक तुवें दाखयल्ले दयेक आनी पातयेनेक हांव योग्य न्हय? हातांत एक बेतकाटी घेवन हांव जोर्दान न्हंय उतरून गेल्लो आनी आतां ह्या 2 पंगडासोवें आयलां. म्हज्या भावा एसावाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हूण हांव तुजे लागीं मागतां. तो येवन म्हाका, म्हज्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवयांक जीवशी मारीत म्हणून म्हाका भिरांत दिसता. पूण तुवें म्हाका सांगलां, हांव तुका सांबाळटलों. दर्ये वेळेचे रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलों आनी ती मेजूंक कोणूच सोंसचो ना. जाकोबाचें आपुरबायेचें मागणें हांगासर आसा. ह्या मागण्यांत 3 संगती आमी पळयता. कसले संकट? तो देवाचें प्रामाणीकपण आनी देवाचें रक्षण वळखून घेता. ही एक्नॉलेज्ड गॉड्स फेथफूल लव अँड प्रोटेक्शन. आतां देवाचेर बोवाळ आयला ताका. दुसऱ्यान, ही इम्प्लोर्ड गॉड टू सेव हिम अँड हिज फॅमिली. आपणाक आनी आपणाच्या कुटुंबाक राखजे म्हणून तो देवा लागीं परतता. तिसऱ्यान, ही रिमाइंडेड गॉड ऑफ द कॉव्हनंटल प्रॉमिसेस गॉड गेव हिम विच आर हिज इनहेरिटन्स. देवान ताका दिल्ली भास आसा सोल्ल्या मुखांतर आनी ती भास पाळचे खातीर तो देवाक उडास हाडटा. दर्या वेळेचे रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलों आनी ती मेजूंक कोणूच सुगोडून सोंसचो ना, ही भास तूं सांबाळ म्हणून देवा लागीं तो मागता. इतल्यार हो विशय हांगासर मुक्त जाता आनी मुखलो वांटो आमी मुखल्या क्लासींत समजूंक प्रयत्न करया. थंयसर हेर जायत्यो संगती आमी पळोवच्यो आसात. ते देखून मुखार कितें घडटा तें आमी पळोवचें. प्रत्येक जावन आपणाच्या भावा एसावाक मेळोवंक तो आनी कसली तयारी करता आनी एसावाक मेळच्या पयलें कसो तो देवा लागीं झगडटा आनी कशें संपूर्ण एक नवो व्यक्ती जाता, हें आमी थंयसर पळोवंक आसा. तर आमची काळजां आनी मनां देवा थंय आतां आमी उबारया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मोकळ्या बापा, तुवें आमचेर वतल्ल्या सर्व बेसांवां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ती आमच्यान मेजूंक जायनान, आमच्यान चिंतूंक जायनान आनी आमकां कळनातले प्रमाणे तूं तुजी बेसांवां आमचेर धाडनूच आसाय. आनी त्या खातीर आज आमी जिवंत आसा. आमी तुजी स्तुती करूंक शकता, तुका होगडीक दिवंक शकता. मात्र न्हय, ह्या वेळार तुज्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक शकल्या. ह्या दिसा खातीर
जिविताच्या देण्या खातीर हेर सर्व बेसवां खातीर आनी प्रत्येक जावन ह्या बायबल क्लासी खातीर आमी तुका अर्गां दिता. जायतीं लिसांवां, जायतीं जाणवाय, नवीं नवीं चिंतनां आमच्या मोतीन तूं घालताय ह्या बायबल क्लासी मुखांतर. ह्या जाणवाये खातीर, ह्या अनुभव खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ही जाणवाई आमकां तुज्या मोगांत वाडोवंक आदाराची जावं दी. तुजेर सदांच विश्वासान जियोवंक आमकां ती उत्तेजन दिवं दी. कशें तूं जाकोबातय जायती अस्कतकाय आसली जाल्यार ताची तूं पाट सोडिनाय, तशें आमकांय तूं हर एक वेळा, हर एक घडये आनी एक अवकाश दिवन सांबाळताय, राखताय म्हणलें सत आमचे थंय जिरोवंक आनी त्या सताच्या बळान जियोवंक आमकां तूं आदार दी. कशें आंज बडवे तुवें बसयल्लो गांव राखता लेगी, तशेंच आमकां हर एकल्याक राखचे खातीर तुवें एका राखण बडव्याक दिलाय. त्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तूं आमकां राखून दी, सांबाळून दी आनी तुज्या वाटेन आमकां सोलून व्हरून दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक मोगळ्या बापा तुज्या आशिर्वादांनी भर. जो वेळ तांणी करसिला तुजें उतर स्टडी करूंक, तो वेळ तांकां फायद्याचो जावं दी. हें उतर तीं हेरां सांगता वांटून घेवन दीत. हें उतरांत मेळिल्लो संदेश ताच्या जिवितांत ती जियोवन दीत. आनी अशें आमी हर एकले तुका मानता तसली जिणी जियोवंक तुज्या उतराच्या मार्गदर्शनान सोलोवंक आमकां तूं आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमची बोगणां, तुमकां देवाचें उतर नियाळ करता आसतना मेळिल्ले इन्सायट्स, जे कितें नवीं चिंतनां वा नवी जाणवाय तुमकां मेळिल्ली आसा, ती तुमी यूट्यूबार ह्या व्हिडिओच्या सकयल वा फेसबुकार ह्या व्हिडिओच्या सकयल बरोवंक अवकाश आसा. आमी सांगता देवाचें उतर शिकया, देवाच्या मोगांत वाडया. परत आनी एका क्लासींत सांगता मेळया. देव बरें करूं. मोग आसूं.